In a dramatic turn of events, Ponda-based businessman Sandeep Chaudhary, who was reportedly kidnapped from outside his residence, has been traced to Bengaluru by Ponda police. Sources reveal that Chaudhary was allegedly assaulted by his abductors. Police have launched a detailed investigation to uncover the motive behind the kidnapping. आम्ही सध्या आसा फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर आनी फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर आमी आयज अपडेट घेवपाक आयिल्ले ती म्हटल्यारूच की काल जी अशी आमकां अपडेट मेळिल्ली ती म्हटल्यारूच संदीप चौधरी जो आसा हाका फोंड्या पुलिसांनी तेंचे टिमीन बरें काम करून तेका बेंगलोर वचून थंय तेका आपल्या ताब्यात घेतलेलो आसा. माहिती मेळटा सुत्रांच्या हवालेसून माहिती मेळटा ती अशी आसा ती म्हटल्यारूच की जो संदीप चौधरी जो आसा हाका त्या लोकांनी जेणे कोणें तेका हांगासरल्यान किडनॅप केल्लो तांच्यांनी खंय तरी तेका बरोच मारलेलो आसा. तोंडाक तेज्या खंय तरी मातशी दुखापत आसा अशें म्हणून आयकपाक मेळटा. पुणून ज्या पद्दतीन हें किडनॅपिंग जालें त्या पद्दतीन जर पळयलें आसत जाल्यार तेका तेज्या घरा कडेन सायडीन येवन तेका थंयच्यान किडनॅप केल्लो आसा. आनी जर तर तशें जर पळयलें आसत जाल्यार हे बारीक सारीक किडनॅपर नाशिल्ले अशें हितूनसून दिश्टी पडटा की डायरेक्ट घरा कडेन येवप आनी ताका थंयच्यान गाडयेन घालून डायरेक्ट इतल्या बेगीन इतल्या फास्ट हांगासरल्यान डायरेक्ट बेंगलोर पावप. सो खंय तरी हे जे आसा हे प्रोफेशनल आसा अशें आयकूंक मेळटा. अशें खंय तरी एक लोकां मदीं बी आयकूंक मेळटा तें म्हटल्यार खंय तरी ह्या मनशाची खंय तरी फायल दिल्ली काय कितें, हे कसलें मॅटर आशिल्लें, हे पयशांचे लेणे देणे आशिल्ले काय कितें. कारण हो एक जो आसा हो स्क्रॅप डिलर आसा आनी स्क्रॅपाचो हो एक मोठो वेपारी मोठो बिझनेसमॅन आशिल्लो. त्या खातीर एक चर्चा तयार जाता ती म्हटल्यारूच की खंय तरी पयशांच्या लेण्या देण्या खातीर खंय तरी हाका जो आसा हो किडनॅप केल्लो आसा. पुलिसांचें जें आसा हें इन्व्हेस्टिगेशन जें आसा हें चालू आसा. सध्या तो संदीप चौधरी जो आसा हो सध्या मडगांव SP कडेन सध्या आसात. मागीर ताका थंयच्यान फोंड्या पुलीस स्टेशनाचेर हाडटले. खरेंच तोखणाय करी सारकी पुलिसांची बीन. कारण इतलेंच खातीर की जेन्ना वायट गजाली घडटा तेन्ना आमी पुलिसांचेरूय बी आमी डायरेक्ट आमी उलयतना दिश्टी पडटा. तशेंच ही जी गजाल घडली इतले फास्ट गजाल आशिल्ली तरी आसतना पुलिसांनी फोंड्या पुलिसांनी PI आसूं DYSP आसूं SP आसूं जावं थंयच्या जाग्याचेर स्पॉटार त्या जी टिमी तेंच्यो केल्ल्यो त्यो टिमी आसूं हेंच्यांनी रातीचो दीस करून हाका जो आसा सुखरूप सध्या गोंयांत पावयल्लो आसात. पळयत रावात इन गोवा खातीर फोंड्या साकून हांव दिनेश नायक.